नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज राज्यसभेत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणा वयल्या उपकार प्रस्तावाक दितले जाप. उत्तर प्रदेशांतल्या हाथरस जिल्ल्यांतल्या पुदराई गांवांत धार्मीक कार्यावळीत जाल्ल्या दुर्घटणेंत 116 जाणांक चिड्डून आयलें मरण. भारताची पयली सौर मोहीम आदित्य L1 अंतराळयानान सूर्य पृथ्वी L1 बिंदू भोंवतणची आपली पयली कोरोना कक्षा पुराय केल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लीत ग्लोबल इंडिया AI शिखर परिशद 2024चे उक्तावण करतले आनी भारताचो रोहन बोपन्ना आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन आयज विम्बल्डन ओपन टेनिस सर्तीत तांच्या खेळा मोहिमेक सुरवात करतले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज राज्यसभेत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणा वयल्या उपकार प्रस्तावाक जाप दितले. आपल्या सरकाराचो इतिहासीक सेगीत तिसरो कार्यकाळ ही गती आनी सातत्याचें आज्ञापत्र आसा अशें काल लोकसभेत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणा वयल्या चर्चेक जाप दितना प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें. सरकार येता त्या 5 वर्सांत 3 पटींनी नेटान काम करतले आनी देशाक उदरगतीच्या फुडल्या पांवड्यार व्हरतले अशें तांणी सांगलें. 2047 मेरेन विकसीत भारताची म्हत्वाकांक्षा पुराय करतले अशें प्रधानमंत्री हे वेळार उलयले. पेपरफुटीच्या घडणुका फुडो करपा खातीर सरकार झुजा पांवड्यार काम करीत आसा अशें तांणी सांगलें. तरणाट्यांचे फुडार धोक्यांत हाडप्यांचेर कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार दिली. लोकसभेत 2 दिसांच्या चर्चेत विरोधी पक्षांनी राष्ट्रीय पात्रताय सहप्रवेश चांचणी नीट आनी हेर परिक्षांनी पेपर लीक जाल्ल्याच्या आरोपांक सरकारान जाप दिवची अशी मागणी केली. उत्तर प्रदेशांतल्या हाथरस जिल्ल्यांतल्या पुलराई गांवांत धार्मीक कार्यावळीत जाल्ल्या दुर्घटणेंत 116 जाणांक चिड्डून मरण आयलें. काल सिकंदराव तहसीलांतल्या पुलराई गांवांतल्या भोलेबाबांच्या सत्संगात ही दुर्घटना घडली. उत्तर प्रदेशाचे मुखेल सचीव मनोज कुमार सिंग हांणी सांगलें. आतां मेरेन 72 कुडींची वळख जाल्या. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी हे घडणुकेची पुराय चवकशी करून ताचें मुळावें कारण सोदून काडपाक आनी फुडाराक अशे तरेच्यो दुख्खद घडणुको आडावपाचो आदेश दिला. एडीजी आग्रा झोनाचे अध्यक्षतेखाला हे विशीं चवकशी करपा खातीर उंच्या पांवड्यावयली समिती स्थापन केल्या आनी ती 24 वरां भितर अहवाल सादर करतली. ह्या घडणुकेचेर राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्र्यांनी खर दूख उक्तायला. हे घडणुकेंत बायलां आनी भुरग्यांसयत भक्तांचें मरण ही खूब वायट गजाल आशिल्ल्याचें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. हाथरसांतल्या दुर्दैवी परिस्थितींत मरण आयिल्ल्याची खबर कळटकच वायट दिसलें अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलें. जखमी लोक बेगीन बरे जावचे अशी तांणी प्रार्थना केली. हे दुख्खद घडणुके विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांचे कडेन उलयले. उत्तर प्रदेश सरकार पिडीत लोकांक शक्य तितली मजत दितले अशें तांणी सांगलें. हे दुर्घटणेंत मरण आयिल्ल्या मनशांच्या कुटुंबाक प्रधानमंत्री राष्ट्रीय मजत निधींतल्यान 2 लाख रुपया मजत जाहीर केल्या. जखमींक 50,000 रुपया दितले. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी मरण आयिल्ल्या कुटुंबाक दरेकी 2 लाख रुपया आनी जखमींक दरेकी 50,000 रुपया दिवपाची घोशणा केल्या. भारताची पयली सौर मोहीम आदित्य L1 अंतराळयानान सूर्य पृथ्वी L1 बिंदू भोंवतणची आपली पयली कोरोना कक्षा पुराय केल्या. इस्रोच्या स्टेशन कीपिंग कौशल्यान दुसऱ्या प्रभामंडल कक्षात सहजपणान आपले स्थान सुनिश्चित केले अशें इस्रोन सांगलें. आदित्य L1 मिशन 2 सप्टेंबर 2023 लॉन्च केल्लें. लॅग्रेंगियन पॉयंट L1 हांगा ही एक भारतीय सौर वेधशाळा आसा. आदित्य L1 अंतराळयानाक कोरोना ऑर्बिटांतल्या L1 बिंदू भोंवतणी प्रदक्षिणा पुराय करपाक 178 दीस लागता अशें इस्रोन सांगलें. जम्मू आनी काश्मीरांत 52 दिसांची पवित्र गुहेची वर्सुकी अमरनाथ यात्रा सुरळीतपणान सुरू आसा. 19 ऑगस्टाक श्रावण पौर्णिमेच्या शुभ मुहूर्ताचेर ह्या प्रवासाची सांगता जातली. ह्या वर्सा यात्रे खातीर सरकारान खर सुरक्षा वेवस्था दवरल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा-वयल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लीत ग्लोबल इंडिया AI शिखर परिशद 2024चे उक्तावण करतले. ह्या 2 दिसांच्या परिशदेंत AI अनुप्रयोग, शासन प्रणाली आनी AI नवनिर्माण आनी प्रतिभा वाडोवपा संबंदीत म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा करपा खातीर वेगवेगळ्या सत्रांचें आयोजन केलां. संवसारीक पांवड्यार कृत्रीम बुद्धिमत्ता AI उदरगतीक चालना दिवपाची आपली वचनबद्धताय रेखांकीत करीत आशिल्ल्यान ही शिखर परिशद देशा खातीर म्हत्वाची आसा. ह्या शिखर परिशदेक आंतरराष्ट्रीय प्रतिनिधी, AI तज्ञ आनी धोरणकर्ते हाजीर रावतले अशें मंत्रालयान सांगलां. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद लेगीत उक्तावण सुवाळ्याक उलोवप करतले.
विदेश व्यवहार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हे कझाकिस्तानातल्या आस्थानात पावल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे ते प्रतिनिधित्व करतले आणि फाल्यां शांघाय कोऑपरेशन ऑर्गनायझेशन शिखर परिशदेत भारतीय प्रतिनिधी मंडळाचे फुडारपण करतले. कझाकिस्तानचे उपविदेश मंत्री अलीबेग बकायव हांणी डॉक्टर जयशंकर हांकां येवकार दिलो. विदेश मंत्र्यांनी काल कझाकिस्तानचे उपप्रधानमंत्री आणि विदेश मंत्री मुरत नूरतलू हांची भेट घेतली. ह्या वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी रणनीती भागीदारी आणि मध्य आशियाकडेन भारताची वाडट्या संबंधांविशीं वेगवेगळ्या स्वरुपात चर्चा केली. प्रादेशीक आणि जागतीक मुद्द्यांचेर लेगीत हे वेळार चर्चा जाली. ह्या शिखर परिशदेत संघटनेच्या फाटल्या 2 दशकांतल्या उपक्रमांचो नियाळ घेवप तशेंच बहुपक्षीय सहकार्याची स्थिती आनी शक्यताय हाचेर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. ह्या बसकेंत प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय म्हत्वाच्या विशयांचेर लेगीत चर्चा जावपाची आस्त आसा. एससीओत भारताची प्राधान्यां प्रधानमंत्र्यांच्या सेक्युअर एससीओच्या नदरेक आदारिल्लीं आसात. सेक्युअर म्हळ्यार सुरक्षा, आर्थीक सहकार, जोडणी, एकचार, सार्वभौमत्व आनी प्रादेशीक अखंडतेचो आदर आनी पर्यावरण संरक्षण. भारतान एससीओच्या आपल्या पयल्या अध्यक्षतेखाला एससीओच्या राज्य मुखेल्यांच्या परिशदेची 23वी बसका फाटल्या वर्सा 4 जुलयाक व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग वरवीं आयोजीत केल्ली. विम्बल्डन उक्त्या टेनिस 2024 सर्तीत नोवाक जोकोविच हाणें दादल्यांच्या एकोड्या गटांत पयल्या फेरयेत झॅक प्रजासत्ताकच्या विटकॉपरिवाचेर 6-1, 6-2, 6-2 अशा सरळ सटात जैत जोडले. ताणें आपल्या पयल्या सर्व्हिसचेर 90% गूण मेळयले. फुडल्या फेरयेत ताचो खेळ जॅका फर्नले वा अलेजांद्रो मोरोकानास हांच्या आड जातलो. बायलांच्या एकोड्या गटांत स्पेनच्या जेसिका ब्रोजास मानेiro हिणें आदली वस्ताद झॅक प्रजासत्ताकच्या मार्केटा वोल्दोसोवाक सरळ सेटात हारयले. मानेiro हिणें फकत 67 मिनटांक वोल्दोसोवाक 6-4, 6-3 अशें हारयले. आतां दुसऱ्या फेरयेत मानेiro क्रिस्टिना बुक्सा हिच्या आड खेळटले. भारताचो रोहन बोपण्णा आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन आयज सांजे विम्बल्डन ओपन टेनिस सर्तीत तांच्या खेळा मोहिमेक सुरवात करतले. दादल्यांच्या दोट्टी गटांत पयल्या फेरयेत बोपण्णा आनी एबडन फ्रान्सच्या जिओवानी मॉपेच्ची पिरिकार्ड आनी एड्रिन मेनारिनो हांच्या आड खेळटले. आनी एक भारतीय खेळगडो सुमीत नागल लेगीत आयज सांजे दादल्यांच्या दोट्टी गटांत ताचो जोडीदार सर्बियाच्या दुसान लाजोविच सयत आयज पयल्या फेरयेत पेड्रो मार्टिनेज आनी जोमे मुनार ह्या स्पॅनिश जोडी आड झुजतले. युरोकप सर्तीत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत तुर्कीन ऑस्ट्रियाक 2-1 अशें हारोवन उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घालें. जर्मनींत जाल्ल्या ह्या खेळांत तुर्कीचो बचावपटू मॅरिया डॅमिरल हाणें फकत 57 सेकंदां उपरांत गोल करतना युरोपियन चॅम्पियनशिपच्या बाद फेरयेच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत जलद गोल करपाचो नवो विक्रम नोंद केलो. डॅमिरलान 59व्या मिनटाक दुसरो गोल केलो तर ऑस्ट्रियाच्या मायकेल ग्रेगोरिच हाणें एक गोल केलो. आतां आयतारा निमण्या 8त तुर्की नेदरलँड आड खेळ जातलो. ते आदीं जाल्ल्या खेळांत नेदरलँड्स पंगडान रोमानियाचेर 3-0 अशें जैत मेळोवन 16 वर्सां उपरांत उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घालां. कोडी गाकपून पूर्वार्धांत गोल केलो. त्या उपरांत डॅनियल मेलेन हाणें सेगीत 2 गोल केले. 2008 उपरांत नेदरलँड पंगड ह्या सर्तीच्या उपांत्यपूर्व फेरयेत पावला. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज राज्यसभेत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणा वयल्या उपकार प्रस्तावाक दितले जाप. उत्तर प्रदेशांतल्या हाथरस जिल्ल्यांतल्या पुलराई गांवांत धार्मीक कार्यावळीत जाल्ल्या दुर्घटणेंत 116 जाणांक चिड्डून आयलें मरण. भारताची पयली सौर मोहीम आदित्य L1 अंतराळयानान सूर्य पृथ्वी L1 बिंदू भोंवतणची आपली पयली कोरोनल कक्षा पुराय केल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लींत ग्लोबल इंडिया AI शिखर परिशद 2024 करतले उक्तावण. आनी भारताचो रोहन बोपण्णा आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन आयज विम्बल्डन ओपन टेनिस सर्तीत तांच्या खेळा मोहिमेक करतले सुरवात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.